मदी खास नाव गांव रे म्हजो गांव, सोबीत सुंदर अप्रुपांचो गांव रे म्हजो गांव. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. दरेक गांव आसा खास, दरेक गांव गायता आपलें कवन. गांवाचें हेंच कवन आमी घेवन येता खाशेलपणाच्या गजालींनी गांव आनी हांव. गांव आनी हांव हे वळेरेंत आयज आसा सांखळे गांव. सांखळे गांवची वळख आमकां करून दिता अनुपा शेट वेरेकार. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. नमस्कार, हांव अनुपा शेट वेरेकार. म्हज्या सांखळी गांवची हांव तुमकां वळख करून दितां. म्हज्या गांवचें नांव सांखळी. तो गोंय राज्याच्या दिवचल म्हालांत आस्पावला. पणजी ह्या राजपाटण शारा सावन तो 28 किलोमिटर आसा. हो गांव व्हाळवाट ह्या पवित्र न्हंयचे देगेर वसला. ह्या न्हंयचें मूळ घाटमाथ्यार आसा आनी ती मुखार मांडवी न्हंयक मेळटा. म्हज्या गांवाक सांखळी हें नांव कित्याक पडलां आसुंये हाचे विशीं 2 तर्क आसात. पयल्या तर्का प्रमाण सांखळेच्या 2 वशेन 2 दोंगर आसात आनी ताच्या मदीं लांबच्या लांब अशीर असो सरपळी कसो म्हजो गांव. सरपळी म्हळ्यार सांखळी, देखून म्हज्या गांवाक सांखळी हें नांव पडलें आसुंये. दुसऱ्या तर्का प्रमाण म्हज्या गांवच्या 2 वशेन उंच दोंगर आसात आनी गांव मात खाला देंगणात आसा. खाला म्हणजे सकल आनी सकल ह्या उतराचे आदी सांखळ आनी कालांतरांत मागीर सांखळे अशें नांव जालें जावये. तें कितें आसूं, म्हजो गांव चैतन्यान उपाट भरला. हांगा जाय ताका जाय तें मेळटा. सांखळेंत देवळां खूब. विठ्ठल मंदीर, दत्त मंदीर आनी राधाकृष्ण मंदीर ही म्हज्या गांवांतलीं मुखेल देवळां. त्यान भायर आनिकूय जायतीं देवळां हांगा आसा. देखीक मारुतीचें, गणपतीचें, महालक्ष्मीचें, पुंडलिकाचें, तोणयेश्वराचें बी. तेच प्रमाण म्हज्या गांवांत 2 मशिदी आनी एक इगर्ज आसा. हांगा हिंदू, मुसलमान आनी क्रिस्तांव धर्माचे लोक मायेमोगान रावतात. सांखळेंत धार्मीक थळां खूब, देखून उत्सवूय खूब. वर्साचे 12 म्हयने हांगा कसले ना कसले उत्सव चालूच आसतात. भायले कोणूय हांगा आयले की ताका हो गांव सोडीन दिसना. मागीर ते हांगाच सांखळकार जावन रावतात. चैत्र हो सांखळेचो सगळ्यान व्हडलो उत्सव. ही जात्रा श्रीदेव विठ्ठलाची आसा. अशें म्हणटात की पंढरपूरची मूळची आनी खरेली विठ्ठलाची उत्सव मूर्त सांखळेत आसा म्हूण. ह्या गांवच्या कांय जाणटेल्यांनी सादारण 500 वर्सां आदीं खंय देवाच्याच आज्ञेन ती पंढरपूर सावन सांखळेत हाडली. कांय वर्सां उपरांत खंय मागीर ह्या मुर्तीची थापणूक मंदिरांत केली. देखून सांखळेक गोंयचें पंढरपूर म्हणटात. चैत्र ही सादारण 6 दिसांची जात्रा. चैत्र म्हयन्यांत सेगीत 6 राती हो उत्सव चालू आसता. प्रत्येक दिसा राती कडेन देवाची पालखी देवळा भोंवतणी भोंवणी काडटात. उपरांत नाटक सुरू जाता. निमाणे दिसा फांतोडेर वीरभद्राचें सवंग जाता. हें पळोवपा सारकेंच आसता. सांखळेचो वीरभद्र गोंयभर फामाद. उजवाडटकूच मागीर रथोत्सव जाता आनी चैत्रेची सांगाता जाता. ह्याच देवळाच्या प्राकारांत कार्तीक म्हयन्यान पुनवे दिसा राती कडेन त्रिपुरारी पुनव हो उत्सव जाता. ह्या दिसा भगवान शंकरान त्रिपुरासूर ह्या राकेशाचो वध केलो. देखून हो दीस भारतभर मनयतात. हो दीस म्हणल्यार बऱ्याचे वायटाचेर जैत, म्हणजेच सत्याचे असत्याचेर जैत. ह्या उत्सवाक गोंयांतले आनी गोंया भायले हजारांनी लोक येतात. असलो उत्सव गोंयांत आनीक खंयच जायना. दत्त जयंती हो सांखळेचो दुसरो एक म्हत्वाचो उत्सव. हो उत्सव दर वर्सा मार्गशीर्श म्हयन्यांतल्या पुनवे दिसा जाता. ही गोंयांतली सगळ्यान व्हड दत्त जयंती. दुसऱ्या दिसा दनपरां भाविकांक महाप्रसाद प्रदान करतात आनी राती कडेन दत्ताच्या देवळान लळीत हो अप्रुपाचो कार्यक्रम जाता. दत्ताच्या देवळान वर्सूयभर अनेक महाप्रसाद प्रदान करतात. श्री राधाकृष्णाच्या देवळात दर वर्सा माघ म्हयन्यांत वर्सावळीचो कालो संपन्न जाता. दुसऱ्या दिसा गवळण कालो मनयतात. ह्या दोनूय दिसा राती कडेन नाटकां जातात
आनी भक्तगणाक प्रसाद वाडटात. त्यान भायर ह्या देवळांत वसंत ऋतूंत वसंत पुजा करतात. ह्या निमतान भाविकांक तरेकवार फळां खावपाक दितात आनी पिवपाक पने दितात. पने म्हळ्यार भिण्णां वा तोरांचो साकर घालून केल्लें गोड पें. साखळेचो गुजराती भोस. नवरात्रांतल्यो 9 राती गरबा नाचाचें आयोजन करतात. ह्या सुवाळ्याक थळावे लोक लेगीत वांटो घेतात. आमच्या गांवांत 2 शिगमे जातात. एक धाकलो शिगमो आनी दुसरो वाजतो शिगमो. धाकल्या शिगम्यात होळी, शबय, चोर, रोमटां, खेळे, घोडेमोडणी, मोडभास आनी देवाची घरभोंवण्यो जातात. वाजत्या शिगम्यात सेगीत 5 राती 5 नाटकां जातात. निमण्या दिसा धुळवट जावन शिगम्याचो समारोप जाता. पौष म्हयन्यांत आमच्या गांवांत वर्सावळीचो धालोत्सव जाता. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. गांव आनी हांव हे वळेरेंत आयज आमी वळख करून घेता सांखळे गांवची. वळख करून दितात अनुपा शेट वेरेकार. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. आमच्या गांवाचें आनीक एक खाशेलपण म्हणल्यार हांगा दर तिसालात बनीर बाबाची मिरवणूक जाता. बनीर बाब म्हळ्यार बळीचो बकरो. ह्या बकऱ्याक आपणालो राखणदार लाफादोर हाका गांवचे लोक दान करतात. अदीं गांवचो मुसलमान भोस मशिदी मुखार कव्वाली कार्यक्रम मनयतात. तेच प्रमाण हांगाचो क्रिस्तांव भोस दर वर्सा इंगरजे लागसार जॉन ऑफ द क्रॉस ह्या संताचें फेस्त मनयतात. त्यान भायर दर वर्सा 24 जूना दिसा सांजांव हो सुवाळो मनयतात. हो दीस म्हळ्यार महान संत जुआंव हाचो जल्मदीस. सांखळेच्या एका पोंतार हरवळें हो वाठार आसा. हांगा देशभर नामनेक पाविल्लो एक घसघसो आसा. ताका हरवळेचो घसघसो म्हणटात. ह्या घसघश्याच्या बगलेक श्रीदेव रुद्रेश्वराचें देवूळ आसा. हांगा दर वर्सा माघ म्हयन्यांत महाशिवरात हो उत्सव जाता. ही गोंयची सगळ्यान व्हडली महाशिवरात. ह्या दिसा भक्तजन हांगा तिर्थार न्हातात आनी उपरांत देवाक अभिशेक करतात. हरवळे न्हंयच्या एका वाठारांत अस्थी विसर्जन आनी मरणा उपरांतच्या विधीचे क्रियाकर्म करतात. घसघशा लागसार प्राचीन काळांतल्यो पांडवाच्यो होवऱ्यो आसात. हरवळे सावन 1 किलोमिटर अंतराचेर गुजराती समाजाचें एक पुर्विल्लें मंदीर आसा. गोंयच्या हेर वाठारा प्रमाण आमच्या गांवांतूय भाद्रपद म्हयन्यांत भौशीक गणपती उत्सव जाता. हो 11 दिसाचो आसता आनी हे 11 दीस तरेकवार कार्यावळींनी गाजतात. दर सोमारा आमच्या गांवांत बाजार भरता. ह्या बाजारात शेजारच्या गांवचे लोक आपलो वेपार विकूंक हाडटात. ह्या बाजाराक खूब गर्दी जातात. हांगाच्यो माडयो रुचीक. सांखळेच्या सरभोंवतणी भाटां, बेसां, पोरसां आनी कुळागरां आसात. आतां आमची सांखळे गांव उरूंक ना, ती शार जाल्या. आदी ग्रामपंचायत गांवाचो कारबार पळयताली. आतां हें काम नगरपालिका करता. सद्याक सौभाग्यवती सिद्धी प्रभू परब तडफदार अस्तुरी आमच्या शाराची नगराध्यक्ष आसा. आदी सांखळे म्हालाचें केंद्र आसलें. सांखळे म्हाल आसलो. उपरांत हो भोवमान दिवचल नगराक मेळ्ळो. आदी दिवचल नगर हें सांखळे म्हालान आसलें. आतां सांखळे शार दिवचल म्हालांत आसा. आयज मेरेन आमच्या गांवांतल्या जायत्या जाणांनी नामनां जोडल्यात. श्री रामदास कामत हो व्हड शास्त्रीय गायक आमच्या गांवचो. तेच प्रमाण सर्गेस्त नारायण वेरेकार हो नामनेचो भजनी कलाकार सांखळेचो. त्याच प्रमाण थोर शिक्षक सांखळेचो आदलो सरपंच तथा गोंय विधानसभेचो आदलो आमदार सर्गेस्त चंद्रकांत वेरेकार सर हो एक सांखळकार. हेर किर्त जोडिल्ले सांखळकार अशे आसात: व्हड उद्योजक श्री बाप्पा लवंदे, व्हड कवी अरुण साखरदांडे, नामनेचे साहित्यीक डॉक्टर प्रकाश वजरीकार आनी गोवा कोंकणी अकादमीचे अध्यक्ष डॉक्टर पूर्णानंद च्यारी, लेखक तथा संघटक सदा तरुण श्री सदानंद काणेकार होवूय सांखळेचोच एक सोपूत. 8 वर्सां आदली सांखळी सामकीच धाकली आसली. लोकांचो आंकडो वेपार, उद्योग, शिक्षण, बांदावळ
आनी येरादारी ह्या मळाचेर आयचे साखळे परस 60 पटींनी ल्हान आसलें अशें आमचे जाणटे सांगतात. 60 वर्सां आदली साखळी म्हणल्यार बंदेपणांतली साखळी. 1 आनी 2 न्हय, 450 वर्साचे पोर्तुगीजाचे लांबचे लांब आनी काळे किट्ट बंदेपण. आनी गोंयचे हेर वाठारा प्रमाण आमचो गांवूय ह्या काळाक गुप्प काळखांत बुडिल्लो. लायट ना, नळ ना. तिनसांज जाली म्हणटकच घरांतली बायल मनीस चिमण्यो जमोवन आनी तातूंत फातरेल घालून त्यो पेटयताली. बांयो, न्हंयो, व्हाळ, झरी, तळयो ही उदकाची केंद्रां आसलीं. वातावरण भिरांकूळ, हुकूमशाय राजवट, कसलीच मेकळीक ना. आतां साखळी आदली उरूंक ना. परिपूर्ण शार जाला. हांगा तरेकवार शिक्षणीक संस्था आसात. महाविद्यालय आसा, मॅनेजमेंट इन्स्टिट्यूट आनी नर्सिंग इन्स्टिट्यूट आसात. कलागुणाक उर्बा दिवपी रवींद्र भवन आसा. सुसज्ज हॉस्पिटल आसात. खेळां मैदान आनी स्विमींग पूल आसात. तरेकवार बागो आसात. कितल्योश्योच बँको आसात. व्हडले व्हडले पसरे आनी तरेकवार हॉटेलां आसात. आमच्या शाराचो लोकांकडो सुमार 18,000 आसा. साखळे बगलेकच्या दोंगरांनी गिरेस्त मिनाखणी आसात. देखून आमचें शार दिशी माशी गिरेस्त जायत आसा. आयज मेरेन आमच्या गांवांत गोंय राज्याक 2 मुखेलमंत्री दिल्यात. एक आसा मानादीक प्रतापसिंग रावजी राणे आनी दुसरो आसा डॉक्टर प्रमोद पांडुरंग सावंत. मानादीक डॉक्टर सावंत हो धिरोदत्त मनीस आसा. ताणें गोंयचे जनतेक भिवपाची गरज ना हो मंत्र दिला. असो म्हजो गांव, साखळी ताचें नांव. म्हज्या ह्या गांवाक मुजरत भेट दियात, जाणे करून म्हजो गांव तुमकां अणभवपाक मेळटलो. देव बरें करूं. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. गांव आनी हांव. आयज हे वळेरेंत आमी वळख करून घेतली साखळे गांवची. वळख करून दिताल्यो अनुपा शेट वेरेकार. गांव आनी हांव. संकल्पना उषा योगराज नायक. निर्मिती पालो डॉक्टर साईश देशपांडे. कार्यक्रम अधिकारी दामोदर आठलेकर आनी संजय पुनाळेकर. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो कार्यावळी आतां आयकात आमच्या यूट्यूब चॅनलाचेर. FM रेनबो गोवा ही आकाशवाणी पणजी केंद्राची निर्मिती. गांवा मदीं खास नांव, गांव रे म्हजो गांव. सोबीत सुंदर अप्रुपांचो गांव रे म्हजो गांव.